आयज मालप्या जे पळय आयज प्रोटेक्शन वॉल हांगासर कित्याक हेजे म्हाका दिसता 2-3 वीक पयलीं हांव ऑलरेडी हांगासर येवन इन्स्पेक्शन करून गेल्लो आनी जे पळय ही जी तांकां हाडून आख्ख्या दारगळी टू पत्रादेवी बसून हांवें तो इन्स्पेक्शन केल्लो रोड आनी पर्पजली म्हाका खबर आसली कितें हे वॉल आहा पळय ते कॉलेप्स जातले म्हणून ताका लागून हांवें मुद्दाम हाडून हांगासर तांकां सांगलेलें मागीर तेणी कितें म्हाका सांगलेलें ही जे पळय आयज हे वॉल आहा तेजी 100% आपूण गॅरंटी दिता म्हणून आयज गॅरंटी आयज खरीच गॅरंटी तिका आयज कळ्ळी ताका लागून म्हाका दिसता ह्या जो PWD आयज आमचो डायनामीक CM जो आसा तेज्या कडेन PWD आसा ताका लागून तेणी स्वता म्हाका दिसता येवन हेजेर खूब दखल घालपाची खूब गरज आसा कित्याक जे पळय आयज PWDचे जे पळय आयज आमचे दारगळ टू पत्रादेवी जे रोडाची अक्षरशः इतली धानल जाल्ली आसा लोकांची जे पळय लोक आयज खऱ्यांनीच लोकांची जे पळय त्या टायमार हे एक्विजिशन केल्ले जे रोडाक लागून तांकां आजून पासून तेंचे कंपन्सेशन आजून पासून ते मेळोंक ना तशेंच लोकांचे बारीक बारीक गोश्टी आहा लोकांचे रोड करून दिवना लोकांचे कोणाचे स्टेपां करून दिवना अशें खूब फावटी हांवें इन्स्पेक्शन केलें पण जितले पळय टायमार हांवें तांकां सांगलें तेंच्यांनी खंयसरूच ही कामां पूर्ण करून दिवंक ना ताका लागून म्हाका दिसता आतां हेच्या फुडें जाता इतले जे पेडण्यान रोड आसा पळय ते रोडाची खऱ्यांनीच आमचो CMान PWD मिनिस्टर आहा तो तेणी हेची दखल घेवपाची खूब गरज आहा आनी जाता तितले फास्ट एका खंयसरूच हें ना कित्याक हे जे पळय आयज वॉल आहा ते केन्नाय परत आनीक कॉलेप्स जावंक शकता ताका लागून ही आनीक परत ही घटना घडची न्हू हांगासर ताका लागून हे जाता इतले फास्ट CMान हांगासर भर घेवपाची खूब गरज आसा. भाई आतां तात्पुरती कितें हे घेतल्या डिसिजन म्हणजे आतां क्लोज करप तात्पुरती डिसिजन हांवें सांगलां कितें हो आहा पळय रोड आहा पळय तो रोड बंद करपाचो आनी डायवर्ट करून कित्याक ऑलरेडी पयलींचो रोड आसलो पळय तो रोड रिपेरिंग करून तो रोड स्टार्ट करपाचो कित्याक इन्सिडंट केन्नाय परत घडोवंक वच शकता ताका लागून तो घडचो न्हू म्हणून हांवें जाता इतले फास्ट तांकां सांगलां तो रोड डायवर्ट करचो आनी ते सायडीनसून ट्राफीक सोडची म्हणून. ते महाकाजन भाई थंयसर प्रॉब्लेम जाला दिसता कितें तरी तेचेर तुमी ह्यो गोश्टी महाकाजनूच न्हू दारगळ टू पत्रादेवी खूब कडेन ह्यो प्रॉब्लम आहा ताका तेतून सांगून तेणी सगळें तें बरोवन काडलेलें खंयसर कितें प्रॉब्लम आहा ते आपूण प्रॉब्लम सॉल्व करून दितलो म्हणून जाल्यार आजून पासून तें हें जावंक ना ताका लागून आयज ही घटना येदी व्हडली घडली पण अशें केन्नाच कोणाचें हें जावचें न्हू म्हणून आयज हो डायवर्ट करूंक लायला आनी हो हांगासर आतां जे पासून ही कामां पूर्ण जायना ते पासून हो हांव ओपन करूंक दिवचो ना रोड.